कलाकार जे असतात तांचो कार्यक्रम हांगा घेतले. ओके, तर आमी आता पहिल्या डान्सा कडेन या. चेतना नाईक, चेतना नाईक मातशें येवचें. टेस सॉंग लायलें, सॉंग मोबायल दिते. टेस सांगतो की स्टार्ट करपाचें. हां पिंट्या, मी सांगल्यानंतर स्टार्ट करायचं. हां, तरी ही माची जी आसा ती आमी आयज दर वर्सा ह्या वाठारांतली जी भुरगीं आसात तांच्या खातीर ओपन दवरतात, कारण तांकां ह्या व्हडल्या स्टेजीचेर टॅलंट दाखोवपाक मेळचो. कारण व्हडली स्टेजी चडशे भुरग्यांक मेळनात आनी त्या खातीर आमी दर दिसा अनाउन्समेंट करताले की तुमच्या भितरलो टॅलंट जो आसा तो तुमी सादर करचो म्हणून. आनी तेज्या खातीर आमचे कडेन 40 नांवां पावल्लीं आसात. तातूंत भितर डान्स आसात, गरबा डान्स आसा, ग्रुप डान्स आसात, मिमिक्री आसा, त्या शिवाय नाट्यशाट आसा आनी त्या भायर सिंगींग आसा, काराओके सिंगींग. तर आयच्या पहिल्या घेऊन गरबा डान्स स्टार्ट.